नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. अमेरिकेचे आदले राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांचेर जाल्ल्या हल्ल्या विशीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी खोलायेन हुस्को उक्तायला. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टान प्रधानमंत्री मोदी हांणी हे घडणुकेचो खर निशेध केला. तांणी सांगलें की राजकारण आनी लोकशायेंत हिंसाचाराक सुवात ना. ट्रम्प बेगीन बरे जावपाची इत्सा प्रधानमंत्र्यांनी उक्तायल्या. मोदी हांणी सांगलें की भारतांतल्या लोकांची प्रार्थना मरण आयिल्ल्याचे कुटुंब, जखमी जाल्ले लोक आनी अमेरिकेंतल्या लोकां वांगडा आसा. अमेरिकेचे आदले राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प पेन्सिल्व्हेनियाच्या बटलर शारांतल्या रॅलींत जाल्ल्या गोळीबारांत जखमी जाले. काल रातीं जाल्ल्या गोळीबारांत एक बंदूकधारी आनी एकल्याक मरण आयलें, जाल्यार आनीक एकलो गंभीर आसा. ट्रम्प हांणी एका निवेदनांत गुप्त सेवा आनी कायदो अंमलबजावणी मंडळान नेटान प्रतिसाद दिल्ल्या खातीर तांचे उपकार मानल्यात. तशेंच तांच्या उजव्या कानाच्या वयल्या भागाक गुळी लागिल्ल्याची म्हायती तांणी दिली. राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन हांणी ह्या हिंसाचाराचो निशेध करून ट्रम्प सुरक्षीत आशिल्ल्यान आपूण उपकारी आसा अशें म्हणलें. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी आयज इंदोरांत एक पेड मां के नाम ही मोहीम सुरू केली. एका दिसांत 11 लाख झाडां रोवन इंदोर संवसारीक विक्रम करता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एक नारो दिलो आनी भौसान तें आवाहन स्विकारलें अशें ह्या संदर्भात उलयतना मंत्री शाह हांणी म्हळें. इंदोर निवळ शारा वांगडाच हरीत शार जावपाक लागला अशें तांणी सांगलें. मुखावेले पिळगेक बरें वातावरण दिवपाचो उलो प्रधानमंत्र्यांनी मारला. देखून आमी 2025 मेरेन देशभर पेट्रोलांत 20% इथेनॉल घालपाचें थारायलां. आमच्या सरकारान हवामान बदल निधी लेगीत सुरू केला. देशांत पयलेच खेपे गुजरातांत मोदी हांणी पर्यावरण खातें सुरू केल्ल्याची म्हायती मंत्री शाह हांणी दिली. मध्य प्रदेशांत 31% रानांचें क्षेत्रफळ आसून हे पुराय देशांतले 12% रानांचें प्रमाण आसा. हाकाच लागून मध्य प्रदेश पर्यटनाच्या मळारूय नवे मानक थारयता. मुख्यमंत्री डॉ. मोहन यादव हांणी लेगीत कार्यावळींत उलोवप केलें. ह्या कार्यावळींत केंद्रीय मंत्री, खासदार आनी भौशीक प्रतिनिधी हाजीर आशिल्ले. केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंग आनी दिल्लीचे संसद सदस्य मनोज तिवारी हांणी आयज राष्ट्रीय राजधानींतल्या JLAN स्टेडियमांत भारत इन पॅरीस ऑलिंपीक मॅरेथॉन सर्तीक वावटो दाखयलो. ह्या वेळार उलयतना मंत्री सिंग हांणी सांगलें की पालकांनी आपल्या भुरग्यांक शिक्षणा वांगडाच खेळांत लेगीत वांटो घेवपाक प्रोत्साहन दिवपाक जाय. खेळा प्रसारां खातीर सरकारान केल्ल्या म्हत्वाच्या गुंतवणुकीचेरूय तांणी भर दिलो. ह्या म्हयन्याच्या 26 तारखेक सुरू जावपी पॅरीस ऑलिंपीक 2024चे फाटभुंयेर ही मॅरेथॉन आयोजीत केल्ली. डिझायनिंग इनोव्हेटिव्ह सोल्युशन्स फॉर हॉलिस्टीक एक्सेस टू जस्टीस दिशा ह्या संस्थे खाला चलपी हमारा संविधान हमारा सम्मान मोहिमेची दुसरी प्रादेशीक कार्यावळ ह्या म्हयन्याच्या 16 तारखेक उत्तर प्रदेशांतल्या प्रयागराजांत जातली. भारतीय राज्यघटना स्विकारल्याच्या 75व्या वर्धापन दिसा निमित्त आनी भारत प्रजासत्ताक जावपाच्या स्मरणार्थ ही कार्यावळ घडोवन हाडटा. संविधानाची समज वाडोवप आनी कायदेशीर हक्कां विशीं जागृताय निर्माण करप हो हे मोहिमेचो हेतू आसा. ह्या कार्यावळी वेळार नागरिकांच्या सहभागाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर हमारा संविधान हमारा सम्मान पोर्टल सुरू करतले. संविधान आनी कायदेशीर हक्कां विशीं नागरिकांक जागृताय करपा खातीर हे पोर्टल ज्ञान भंडार म्हूण काम करतलें. तशेंच सबको न्याय हर घर न्याय, नवभारत नवसंकल्प आनी विधी जागृती अभियान ह्यो उपमोहिमो घडोवन हाडटले अशें कायदो आनी न्याय मंत्रालयान सांगलां. ओडिशांत आयज दनपारा पवित्र शारांतल्या पुरी हांगा भगवान श्री जगन्नाथ देवळाच्या खजिन्याच्या रत्न भंडाराची सगळीं दारां उक्तीं केलीं. एका खाशेल्या पंगडान रत्न भंडार उगडलें जे निमाणें 1985 वर्सा उगडिल्लें, जाल्यार तांतले भांगराची आनी हेर मोलादीक वस्तूंची वळेरी निमाणें 1978 वर्सा घेतिल्ली. राज्य सरकारान जारी केल्ल्या मानक कार्यप्रणाली प्रमाण रत्न भंडार उगडलें. रत्न भंडाराच्या उक्तावणाची पुराय प्रक्रिया व्हिडिओ रेकॉर्डिंग केल्या. श्री जगन्नाथ देवळाचे अलंकार आशिल्ली खाशेली पेटी दवरपा खातीर खर सुरक्षा आशिल्ली तात्पुरती स्ट्रॉंग रूम स्थापन केल्या. रत्न भंडारची तपशीलवार वळेरी तयार करतले. 12व्या शेंकड्यांतल्या श्री जगन्नाथ देवळांतल्या रत्न भंडाराच्या भितरल्या कुडींत हिरे, भांगर आनी मोलादीक रत्नां हांचे सयत दुर्मीळ रत्नां भांगराचो संग्रह आसा. शेंकड्यांनी वर्सां भक्त आनी राजांनी भगवान जगन्नाथांक दान केल्लो हो खजिनो सांबाळून दवरला आनी ताची वळेरी केल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.